निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. मोइसेन आणि आरोनान ही सर्व आजापा फाराव्या मुखार केली. पूण सर्वेस्परान फाराव्याचे काळीज धारून केले, देखून ताणे इस्रायेलीतांक आपल्या देशांतली वसूंक सोडले ना. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइसेक आणि आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्यापैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायेलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणे आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगे मेळोन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितले खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली, दादली आणि 1 वर्साची. बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायेल परचेन शेळयांक जिवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्ले रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचे मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोन्ही खांब्यांक आणि ताचे वयले पाटयेक ते सारवंक जाय. तेच राती शेळयेचे मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेकामीर उंड्या आणि कोडू भाजये सवे तुमी ते खावंक जाय. जिवे वा उदकांत उकडलेले तिचे कांयच खावचे न्हय. बगार सगळी शेळी तिची तकली, पाय आणि आणखी ती वेगळी करिनासता उजार भाजून तिचे मांस तुमी खावचे. सकाळपर्यंत कांयच दवरचे न्हय. जे कितें उरता ते तुमी दीस उदेवचे आदी लासूंक जाय. हे परी तुमी ते खावंक जाय. तुमच्या कमराक फाटो बांदा, पायांक वानो घाला आणि हातांत एक दांडो घेया. वेगळी तें खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोन वेतालो आणि इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिविशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगत एक खुना जातले. ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतालो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे खर्ग तुमचेर येवचे ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततेतावन संततेपर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचे उतार हे. मातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. त्या दिसांनी एक साबता दिसा जेजू गोवांच्या शेतामदल्यान समकातलो. ताच्या शिसांक भूक लागली. देखून ते कणश्यो मोडून खावंक लागले. फारिजेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय, तुजे शीस साबताच्या दिसा करूंक आडवारलेले करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आणि आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवारलेले समर्पित उंडे तांणी केले नातवे. हर एक साबताच्या दिसा देवाळांत याजक साबताचो विशव मोडतात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण मुळान ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया, बलिदान न्हय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात.
तर पोनशापूत साबत तसो धनी देवाचे उतार हैं।